सर्यापित देवाच मंदिरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्याचं वैयक्तिक सदांस तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. दोन हप्त्या पहिले हमें टीव्हीचेर पळयली गजल आमच्या उत्तर कन्नडातल्या एका हळ्ळेंत सात वरार एकली बायल मनीस अंतरली आणि सगळ्यांक खबर दिली ती मेल्या म्हणून. घरची रडताना शेजारची रडताना पयस जावन आयिल्ली सुमार एक इकरा वरार कोणगी तिची मोगाची लागसली बहिणगी दुगी हांव नेना येवन तिच्या आंगार पडोन दडबडोन दडबडोन तकली धाडोन मेल्ल्या ह्या मनशाच्या हृदयार जीव आसली तिची तकली धाडयताना तुम्ही पातयेनात मेल्ली मनीस एकत्रपटी उठली. काणी न्ही हे जाल्लें गडीत. आता तुम्ही म्हणूंक आसात हे कशें जावचें ती मरोंक ना. सात वरार ती मेल्या सकाळी मरोण सगळी थंड जाल्या आणि इकरा वरार तिच्या हृदयार येऊन पडताना परतून ती जीव जाली. जीवान पडणे गी वय मू जीवान पण वय गी मेल्ली जीव जाल्या तिका आणि मोर म्हणून जीवन जाल्ले हाका किती फरक. वडोल डॉक्टर संतोष हंगा देवा चौथा देताना थोड्यांनी मोर्चा पहिले सांगले असं ना ना हा मेल्या रे पट्टी येता आता हा साई बाबा झाल्यावर हा नेपटी जरी बाबा जाता निंगी ना जाल्यार टोनी बाबा जाता निंगी म्हणून सांगून गेल्यात येऊ ना वैमो. आजच्या पहिले गडीत झाला आमच्या कोडियाळच्या व्हॅन लोकात आव न्हू मेल्ल्या मनशाची कूड आंबुलन्सार कासरगोड व्हरताना सुमार दोन वरांची पैन झाला आणि सट्ट घन तो मेल्लो मनीस उठून बसला आणि उदक विसरला ताणे. आता तो कसो उठलो म्हणून तुम्ही म्हजे कडे विचारता जाल्यार म्हजे कडे जाप ना ती डॉक्टर संतोषाकडे विचारा. डॉक्टर तो थोड्या दिसां पयलीं एक म्हाका ल्हानशें मॅसेज धाडले एकल्यान आमी जियेतांव आनी मरता. हांगा आसले आमी पयले जियेतांव आनी मरता तो मरून जियेता फरक कितलोच. तुमी जियेतात आनी तुमी मरतात. तो मेला आणि आता तो खंयचे बरें मरोन जिवचे बरें गी या जिवन मरचे बरें सांगा. आ तरी मोरावे गी तशें म्हणटना बी येतात कित्याक तो मरोन जियेता आम्ही जियेता आणि मरता. देखून भाव भयणीन पुनर्जीवनपणा विशांत फाटल्या दिसांनी टीव्हीचेर आयल्या ती शिकोवण सगळ्या डिव्हिडींत विसिडींत आसा आयका नाजाल्यार तुम्ही भियान भियान जियेतात. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरलेली धैर्यान जियेतात आणि मरों की भियेनात कित्याक मेल्ल्या उपरांत कितें आसा सुख आसा मेल्ल्या उपरांत कितें आसा शांती समाधान आसा म्हणून आता दोरी सोदी नाकात. तो अर्थ न्ही पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक सत मानून भावार्थांत भुरगीं हे देवाची भुरगीं जावन देवाच्या मोगान जियेतल्यांक मरणाचे बे भिवची गरज आमी जियेतल्या तेंस आज आमच्या हरेका वाचपांनी आमकां कळटलें भाव भयणीनो. देखून आमी धैर्यादीक जायचे आमी
जीवित जोडी जे नाही आम्ही सगळ्यांनी संगता मिळवून आणि सड आणि सड उल्हासान संतोषान जिवंत जेजूक परगट करीत जाय. त्याच खातीर आमचा बावार्थ तिरकटच्या खातीर पहिल्या सुवातेर आमची सरपात गांव ओळखून घेऊया. देवाचे उतार नेना आसतना आम्ही सोलवाल्या शेळेल्या धनीक शेवटाल्या बावार्थांत आम्ही बावारपटी दंडळल्या या खातीर देवा लागचे. तशेंच हेरांक आमच्या बावार्थावरी धर दिवच्या बदलाक तांकां आम्ही भेस्टायला देखून एकामेका लागचे बोक्सने मागीया आनी मुनिया हांव पातकी सरपदरा देवाक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुण्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वाय आदारून आनी बरें चडून आनी देखती पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवोड अपराध. ह्या पसो सदांच अंकवार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकृत करून सर आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिविता पाव. सर्गींच्या अभो मोगळा बापा तुवें बसयलेल्या प्रमाणे तुमचो मनीस जावन संवसाराक येवन आमची सडवण करचे खातीर कुरसार मरण रगत वारोवन परत जीवन जावन आमकां जिवीताचो भरवसो तुवें दिलाय. तर जेजू थंय आमचें जिवीत भद्र करूंक आनी ताच्या एकवटांत आसून ताका जिवंत क्रिस्ताक साक्षावन जिवचें भाग आमा सर्वांक तो फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वचप अध्याय 5 ओळ 12 थावन 16. आनी धर्मदूतांनी लोकां मध्ये जायती खुणां आनी अचार्यां केली. भावार ती सगळी एक मेळ जावन सल्मावच्या मंटपान सांगाता मेळताली. लोक तांकां भोव चड मानतालो तरी तांच्या मेळांत रिगूंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. पूण सोम्यांचे सत्मान जाल्या
दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो चडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक वळून हाडतालो. आनी पेद्रू तेणे पाशार जाता आसतना ताची सावळी पुणी ताच्या मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून खटल्याचेर आनी हांतोळणाचेर तांकां दवरतालो. जेरुजलेमा भावारीच्या शहरांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी जेवणसाऱ्याचे उपद्रव भोगतल्यांक घेवन हरी हरिनी थंय जमो जातालो आनी सकाळी बरी जाताली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. संसार तुका सांगी तरी हांव सांगसो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी आना तुरे माका. संसार तुका सांगी तरी हांव सांगसो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी आना तुने माका. जुवांव केल्ल्या उगडापणांतले वसाप आवाज वारी एक ओळ 9:19. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ताचो हे तुमच्या संकश्टांनी राजवडगेंत आनी सोसनिकायेंत तुमचो सहभाग गेली. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली. देखून पात्मोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सोमियाच्या दिसा प्रत्येकात्मो म्हजेर देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तूं थंय वजल्ले वरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो तुका दिसता तें एका पुस्तकांत बरय आनी तें सात पवित्र सभांक म्हणजे एपेजाक स्मिर्नाक पेरगामाक तियातिराक सार्दिसाक फिलादेल्फियाक आनी लाहोदिसियाक धाडनंदी. कोण असो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हणून हांव पाटींक उलो. तेदना म्हाका बंगाराच्यो सात दिवपोण्यो दिसल्यो. त्या दिवपोण्या मदे मनशा पुता वरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांगोळो देगलो न्हेसलो आनी ताच्या हरद्या मोवारी बंगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताच्या माथ्याचे केस दोव्या लोय बरी आनी हिमा बरी दवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळताले. ताचे पांय पुटा घालून काडिल्ल्या पितोळे बरी तळतळताले आनी ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी गाजतलो. आपल्या उजव्या हातांत ताणे सात नखेत्रां धरिल्लीं. ताच्या तोंडांतल्यान पाजलेली दोन दारींची एक तालुवार भायर सरताली आनी ताच्या मुखामुळ दोनपारांच्या सुर्या बरी परजळताले. ताका पळयतस हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांयतळा पडलो. तो ओळताने आपलो उजो हात म्हजेर दवरन म्हळे भिये नाका हांव आरंभ आनी हंत हांवच तो जिवंत. एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मोरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय. संगती हातांत घडतात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचे उतारये देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया गाव्या सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा बोगळी ओसर्या. हालेलुया गाव्या सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा बोगळी ओसर्या. पिता गौनवी सोम्या नावाया किन्नरी वसो ताका वर्णिया ताचे श्रेष्ठत्या आमी नियाल्या ताचे बोरे पो आमी वाकल्या. हालेलुया गाव्या सोम्या हरसिया
माझ्या कोवीत नावा उगडी मुसर्या हालेलुया गाऊया सोम्या गर्सिया ताच्या कोवीत नावा उगडी मुसर्या सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचाय सोवे आसो सांजुआ परमणे जिजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तो का सोमिया सांजुआ सो वांजेल अवस्वर वीस वोलो एकनीस तावन एकोणतीस सेंट जॉन्स गॉस्पल चैप्टर 20 वर्सेस 19-29 त्या साहित्यारा संजेर जुदेवांच्या अभियान शिस धारां धांपोन भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदगत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोम्याक देखतस शिस संतोशान भरले परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाचीं पदकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं जांचीं पदकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात 12 जणांतलो एकलो जवळ म्हणटा तो थॉमास जिजू आयल्या वेळार तांचे संगतान आसलेलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें पूण थॉमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेल्या केळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या केळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कळवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत्मानसो ना 8 दीस उतरले शिस परत्यान घरा भितर आसले थॉमासी तांचे सांगत आसलो दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत्मान तोळ थॉमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सत्मानताय न्ही पळयनासतना सत्मानता थी कितली भागी तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत्मानताय न्ही पळय नासता सत म्हणतात ते कितले भागी देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो कालच्या दिसा मागण्याक आमच्या ट्रिनिटी घरांत सरी सुमार 85 जाणां आसली 85 आनी 3 वरांचे मागणे सोलोवन मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचे उतार देवन हांव पवित्र प्रसाद वांटूंक वेताना एक भयण पवित्र प्रसाद घेवंक उठली ना आनी तिचे सशी येताना तिणें तकली हलयली देखून तिका पवित्र प्रसाद दिनासतना हांव हेरांक देवन फाटी येवन मिसले मिसा उपरांत घरांत हांव वेच्या पयलें सकाळ म्हजे सरशे येवन बेसां मागून वेतात बेसांव दितना ही भयणी आयली तरी ह्या भयणीक हांवें विचारलें तर भयणी तुवें पवित्र प्रसाद कित्याक स्विकार करूंक नाय सिदें विचारलें ताका ती भयण म्हणाली अल्ला फादर नानु प्रोटेस्टंट फादर अदक्कागी नानु स्विकारिसलेलो फादर म्हणाली हांव प्रोटेस्टंट हांव कातोलीक न्हय देखून पवित्र प्रसाद हांवें स्विकार करूंक ना म्हणटना हांवें म्हळें अम्मा नीवू नानु इब्रो देवर मक्कळ ही कातोलिका प्रोटेस्टंट अदू इदू हेळुदु अदु मनुष्यरु माडिद ಎಲ್ಲ ನಿಯಮಗಳು ಅದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಇದ್ದವರು ಕ್ರಿಸ್ತನೊಡನೆ ಐಕ್ಯವಾಗಿರಬೇಕು ಮುಣಂತಿ ಕಸಂಗ್ಲೆ ದೇಖೋ ಭಾವ ಬೈನೇನೋ ಅಂಗೈ ತಡೆಪಟ್ಟಿ ಸೋನ್ವಾರ ಆಮಿ ಜರ್ತರ ಸಮೇತ ಜೀವಿ ಉತ್ತರಾಂತ ಬಗೀ ಜಾವ್ ಬಗೀದಾರ ಜಾವ್ ತಜಿ ಸ್ತುತಿಗಾಯನಂತ ಬಗೀದಾರ ಜಾವ್ ತಜಿ ಕುರ್ಪಾ ಜೋಡ್ಚಂತ ಬಗೀದಾರ ಜಾವ್ ತರ್ ಪವಿತ್ರ ಪ್ರಸಾದ ಜೇಸುಚಾನ್ ನಾವನ್ ಸ್ವೀಕಾರ ಕೊರೂಂಗ ಕಿತ್ಯಾ ಪಟ್ಟಿ ಸರ್ತಾವ್
कोणें सांगलें तुमकां करूंक नजो, स्विकार करूंक नजो म्हणून. आमी सतनेनाव काजारा गेल्ले केदनाय तुमी काजाराक आपोवणे आसा तरी काजारा तुमी सुकोवन गेल्या रे जेवीन आसतना फाटी येता ते जायते जाणां जेवंकूच म्हणून येतात. व्हंकले न्हवऱ्याक आसूं न्ही तांचे परस आडोवन येसून जावं दी, तांचे कितें आलां उलां फुलां घालची ती प्रमुख धोंदी दी, म्हाका वेळार पोट भरूंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हण येतात वय मूळ ना गे. साबार जाणांक सोम्या सोमे एकवट तुमी खरेंच जोडला तर आमी हरियकांत भाग्य जय भावां भयणीनो. पूण आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें तुमी कित्याक सोम्याचे शिस्त सोम्या सोमे एकवटोंक नात, देखून दारां घालन भियान ते खीळ घालन भितर बसुल्ले. आयका आयच्या वांजेलांत जुवांसो वांजेल आवासवर 20:19 तावन पळया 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 सोम्या सोमे तांचो एकवट थीर नातुल्लो खरो नातुल्लो सरको नातुल्लो देखून कितें करतात आयका. त्या साई तरासांचेर सुदेवांच्या भियान पळ्या नेंगी. आज जेजू सोमे एकवटलेल्या तुका आनी म्हाका कोणाचें बे कित्याक बे खरेंच तूं आनी हांव जेजू सोमे आमी जेजू सोमे एकवटला तर कोणे कित्याक कोणाक भियेसय आमी भियेता म्हणल्यास अर्थ आमी जेजूक वळखाना म्हणलो अर्थ. तांकांय तशें जालें जिवांत जेजूक ते वळखोंक नातले देखून कितें जालें वास जुदेवांच्या अभियान जुदेव त्या काळाचे जेजूक कुरसायिल्लो जुदेवानी जेजूक मरणाचें फर्मान दिलें जुदेवानी जेजूक किळायिल्लो जुदेवानी जेजू धर्मान मारिल्लें जुदेवानी ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुखार सांगिल्लो जुदेवानी ताच्या खांद्यार भारात खुरीस दिवन ताका सगळो कालवार गुडो सडयिल्लो जुदेवानी आनी तांकां भियेल्यात ये कोण लाद्रू पेद्रू ताचे शिस भियान कितें करतात दारां दांपल्यांत भितर एकठांय जावन आसले पळयात भियान कावचेन दारां दांपून दारां घालन भितर बसून आसात भिवकुरे जेजूक वळखा नातले भिवकुरे जेजूच्या एकवटान नातले भिवकुरे उडोवन सांग म्हणा हांवें तुमकां शिकोन येत घरा येदी व्हडली आयल्या फादर उदारीत आसा फादर अरे उदारी आसा म्हळ्यार मेल्या म्हणून अर्थ अमकी आसले जाल्यार तुमकां आनी कितें दिसत उदारी आसा फादर धवी धवी आसा फादर कालिंगी गीट गीट आसात फादर पाली उणी व्हड आसा फादर एक फीट लांब आसा फादर भुरगीं भियेल्यान फादर म्हाकाय भेन दिसता फादर कोण भियेतात जेजूक वळखनांतली भियेतात तुमचे आदले मावय बी येल्ले केळ घालून बसल्यात भितर कोण तुमचो पयलो माव पेद्रू आनी कोण सिमाव ताका न्हे नांव दिलां सिमाव उरले माव मागीर आयिल्ले तुमचो पयलो माव तो सिमाव तो पयल्ले बी येला मागीर तुमी ताजी सुनो आनी जावय बियेन आसा रावता ते भियेल्यांत पूण जेजू येता आनी कितें म्हणटा आयका तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन जेजू आयलो तेदना तांच्या मदेगात जेजू आयलो तेदना शांती हाडून आयलो तुमच्या मोदें जेजू येता तेदना तुमकां शांती हाडटा तुमच्या घरांत जेजू येता तुमकां शांती हाडटा तुमच्या मोदें जेजू येता तुमकां धैर्य हाडटा तुमच्या सवयन जेजू येता तुमकां धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोश मोग मायपास जानवाय आतां हो भाव ओडोल साक्ष दिता जिनो हांगा येवन आमकां जानवाय मेळ्ळी जानवाय कोणें दिली तुमकां कोणें दिली हांवें दिवना हांगासर आमी कोणाक हाडला हांगासर आमी कोणाक महिमा दिता कोणाक परगट करता कोणाक उंच उबारता कोणाच्या नांवान तुमकां धैर्य दिता खंय जेजू आसा थंय जेजू आयलो तांच्या मोदेगात रावलो तांकां शांती लाभली आनी इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले वय कोणी आयलो म्हण ते भियेले अरे दार दांपलां वो खंयच्यान आयलो आबा पाकें काडून आयलो गी
धरच्या पोरल्यान काही हे म्हणतात नेंगी हे रिगोन आयलो गी जाल्यार ही कोण आयलो बाबा मेल्ले आयले म्हण चिंतात जाल्यार जेजू तांकां ताजे हात केळायिल्ले हात दाखयता आनी कडवळ दाखयता आनी सोमियाक देखतस शी संतोशान भरले खंय गेले बे इसारा सोमियाक देखतस सोमियाक मेळतस सोमियाक भेटतस अरे उलयनात कित्याक तुमकां कित्याक मेळना सोमियाक देखतस ते संतोश पावले उल्लासान भरले आमी कित्याक उल्लासान ना आमी सोमियाक पळोवंक ना देखोवंक ना फरक इतलोच भाव भयणी न्हू तूं बियेलाय खावं जेलाय आकांतान तूं खंती बेजारांत तूं चिड्डोन मुड्डोन म्हणटा पळय गुटली कर कोटारली पळय सरची सरची कोटारली तुवें ती कापडल्या काले करता गुटली घालता चाकली जावन तशें आमी गुटली घालून बसले हांव कित्याक सोम्याक पळोवंक ना सोम्याक भेटोवंक ना पूण सोमी आयलो सोम्याक भेटले ते सगळे संतोशान भरले म्हणटा देवाच्या उतारांनी परते आमचे सून तांकां म्हळे देखून संतोशान भरले सोमी आमचे समे आसा जेजू आमचे समे आसा संतोशान भरले देखून जेजू म्हणटा आरे तुमी म्हाका पळयले तुमकां शांती मेळ्ळी देखून परत्यान जेजू सांगता शांती तुमकां पळया न्ही जिवंत जेजू आमकां शांती देता आनी जर तर तुमकां जेजू जिवंत जावंक ना तुम्ही आणि की बावन चिवळलेले जाऊन बिजुडलेले जाऊन बिजुडल्या कोंबये बरी पाखां पुराय चिटकाल्यांत आणि पुराय काल्या आटकुटांत दिसतात आणि पुराय कितें म्हणटा स्केल्टना बरी आम्ही जियेता कित्याक जिवंत जेजूक आम्ही पळोवंक ना मेळोवंक ना भेटोवंक ना देखून क्रिस्तांव म्हणल्या न्ही जिवंत जेजूक वळखण आमी जिवंत जायचे भावां भयणी जिवंत जिवंत जावचे म्हळ्यार खाली जीव बरो आसा वळख सांगून आहा तुमकां मेल्ल्या मनशाच्या हरद्यार पडल्या तपशेन तुका जीव आयलो खंय आमकां जिवंत जाल्यार जेजूक पळोवन जीव येना नेंगी देखून आमच्या ट्रिनिटी घरांत येवन पळयात थंय तुमकां क्रुसिफिक्स पळोवंक मेळना जिवंत क्रिस्ताची इमास पळोवंक मेळटा सगळ्यांनी अरे एका कुडांनी देखून हांवें परगट करचें जिवंत क्रिस्ताक सां पावलान परगट केल्लो जिवंत क्रिस्ताक शिसांनी परगट केल्लो जिवंत क्रिस्ताक आनी जेजू जिवंत जाला म्हणल्याक वडील ब्रदर संतोशांनी सांगले कोणूच ह्या संवसारांत खंयचोय मनीस जिवंत जालाय सगळ मेल्या ते जिवंत जाल्या ते जेजू एकलो मात आनी तूंय सोम्या सोमे जिवंत जेजू सोमे एकवटता ते तूंय जिवन आसाय मात न्हय तूं जिवंत आसाय पूण इतलें जाल्यार आमकां संतोश मेळटा ना आनी पळयलें देखून आमकां शांती लाबताना आनी एकलो आहा पळय तुमी ताजे पाटलावदार तो इंडियाक आयलो खंय देखून तो इंडियाक आयलो देखून तुमकां सट दुबाव कोण तो तो मास कोण तुमचो मास वय तो मास मुखार आयका परत्यांची सून तांकां म्हळे शांती तुमकां मुखार जशे बापान म्हाका धाडला तशे हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो उपरांत 20 आनी 14 वळींत 12 जाणांतलो एकलो जवळ म्हणटा तो थॉमास पळया नेगी आतां हें तुमच्याच घरांत घडलें जाल्यार तुमी आसताना कोणी एकलो ना आमगेर आयिल्लो तो आयिल्लो म्हणटा तुमी आनी एकलो नातलो पातयेत बेश्टे म्हणा नाकात एप्रील फूल करनाकात आज एप्रिलाची 6 तारीख म्हणटात तुमी वय मू म्हाका फूल करतात गे म्हणटात वय मू तांचे बरी तळे वय नातुल्लो दुबावी थॉमास नातुल्लो जेसू आयिल्ल्या वेळार जेसू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगता नातलो आमी सोमियाक पळयलो म्हणून हेर शिसांनी ताका सांगले पूण थॉमासान तांकां साप दिली ताच्या आताचेर आनी शिस तो शिस हेरांनी सांगताना इल्लें तरी कळ्ळें जाका हे भिजुडलेले आशिल्ले हे भियेल्ले आशिल्ले हे कावजेलेले आशिल्ले हे घरांत भितर बागला केळ घालून भितर बसून आशिल्ले हे भायर येवंक हे उलोवंक हे कोणाक सांगूंक जेजू विशयांत कोणाक कळोवंक हे भियेतले आज इतल्या धैर्यान सांगता तरी कितें तरी जालां म्हणलें हाच्या मतीक वचना आमचे बरीत
आज वो अशें धैरान देंवचे वता परगट करता तरी हाजे थंय हाका अशी उरपा एक उरपा हें धैर्य हें पळ खंय तावन कोणा तावन म्हणलें आमच्या मती वसाना आमी काय तोमासावांनी काय चड हे न्ही तेत ताजेत पाटला उदार हांव पातयेना हांव पातयेना म्हणटा आयक आयक तोमासान तांकां साप दिली ताच्या आताचेर असलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखले शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजे हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना हांगासल्या जायत्यांक आमकां खुणां जायचे अजापान जायचे विचित्रां जायचे विचमितां जायचे डॉक्टरान जायना म्हणलें नंत आनी करना खंयचे ताला मात्र ओ आसा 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 जिवन जावन आसा कोरोस आसा न्ही ओडलो डॉक्टर संतोषान तुमकां सांगिल्लें टायटानीक ओडलें तारू बांदुल्ल्या मनशान अहंकारान सांगलें हें तारू हें देव ओडलें तारू इतल्या वर्सांनी येशें बरें घालून तयार केलें तारू देवाक सयत तें नाश करून जावचें ना म्हणून अहंकार उलयलो आनी पयल्या ट्रिपांतच तें नाश जावन गेलें तें इवन भाव भयणीन भावार्थ उसार न वडो सांगलां बरवशान जिवचें आपलें आमी देवाचे आशिर्वाद जोडटा दुबाव उसार न देखून तूं म्हज्या एका कंतरांत दुबाव पयस कर म्हणून आयकोण तुमी भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तुनी वार भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तुनी वार सभा जाणांक आमकां दुबाव देखून आमचेर दाबाव देखून ना आमकां प्रभाव देखून आमच्या आताची पयशांची बुदवेची आनी गद्देची सिंहासनाची बाव वाव आसा इतलेंच आमचे दुबावा वरवीं देवा कडेन संबंध तुटला दुबावा वरवीं मनशाक मनशा कडेन संबंध तुटला दुबावा वरवीं जायतें बरेंपण आदारूंक अटकळ्यो दुबावा वरवीं आमकां खंयच्यान ती मुखार वचूंक जायना कित्याक दुबाव आनी तेंचे जालें आकाय दुबावी तोमासाक म्हजी बोटां ताच्या हाताच्या खिळ्यांत घाल्या शिवाय आनी म्हजो हात ताच्या कडवळांत घाल्या शिवाय हांव पातयेना हांव पातयेना हांव पातयेना हांगासा चक्कर ताचे बरी पातयेना तरले म्हज्या पॅन्टाची दूख समान जाल्या शिवाय हांव पातयेना म्हणून समान जावं नजो ती ताजी परिक्षा करूंक तुका कोणे अधिकार दिला देखून ताईच्या वांजळान तितके मुखार ऐका मुखार ऐका जेजू कितें म्हणटा मुखार आसा 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले तो वासी तांचे सांगत पळय जेजू काय बुद्दू न्ही हाका बूश शिकोवंक परतून येता आसल्या वेळार येता तोमास आसल्या वेळार ना जाल्यार वो पातयेना म्हण कोत्ता आसा ताका देखून शीस जमो जाल्ल्या वेळार तोमास आसलो आनी जेजू आयलो आनी म्हणालो दार दांपून आसले तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो परतून हाडून येता शांती पयले पटी ताका मेळोन वळख दिवन गेल्या जाल्यार हे परत्यान दारांक घालून बसल्यात पळ्या न्ही कितले पटी तुमकां हांव दारां उक्ती करून दिल्यांत जाल्यार आनी कितें दारां बंद करून बसतात ते बसुल्ले हे पटी येवन मेळ्ळा जेजू शांती दिवन गेला जाल्यार परतून दारांक घालून बसल्यात बोश्या त्या तोमासान तांकां सांगिल्लें म्हणून दारां घाला रे म्हाका भेन दिसता रे म्हणून बोशा तांकां बेश्टोन बेश्टोन या तोमासान तर दारां दांपयल्लीं गी म्हणून पूण जेजू येता आनी उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तोमासाक आपयता दुसऱ्यांक सांगना तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड हांगा हाड तुजें बोट म्हजे हात पळय म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड तुजो हात हे मुखार हाड म्हज्या कडवळान घाल आनी म्हज्या कडवळान घाल बेविश्वासी जायना बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तोमासाचो भावार्थ भावा भयणीन असें जिवन जालो जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आपोड रे बाबा हांगा हात घाल रे बाबा हांगा बोट घाल रे बाबा म्हळ्यार कोणाचो भावार्थ घट जायना न्ही गे कोणाचो भावार्थ घट जायना तोमासाचो भावार्थ त्या वरवीं ताका मेळिल्लो पूण जेजू कितें म्हणटा
मुखार तो वळसून तो मसान मुळे मुझे सुमिया मुझे देवा ओ आप पोडले देखून पळयले देखून जेजू तुम समजाले देखून मुझा देवा मुझा साहिबा म्हणून तोंड उकते गेले आणि जेजून तक म्हणले तुवें म्हाका पळयलो पळयलो देखून तू सत मानताय रे तो मासा पळय नसतना सत मानता ते कितले भगे आयकले तुम्ही पळयलाय जेजूक तुम्ही जेजूक पळयलाय हां आम्ही पळयलाय आम्ही सत मानताव आम्ही सत मानताव गे ना जेजूक सत मानताव गे ना आम्ही तोमासावानी सट भागी जेजू म्हणटा निमाने कितें वाचलें तुवें म्हाका पळयलें देखून तू सत मानताय न्ही तू सत मानताय न्ही गे पळयनासतना सत मानता ते कितले भागे कितले भागे देखून भावां भयणीनो आमचो एकवट भावार्थ वरवीं देखूनच हांवें तुमकां सांगलें परतून तुमकां आवड आसा काडटा हें वर्स भावार्थाचें वर्स म्हणून कितें केलां हें वर्स भावार्थाचें वर्स म्हणून पासारलां कोणें पासारिल्लें कोणें पासारिल्लें सांगा खंयच्या बाप साहेबान खंयच्या बाप साहेबान बेनेडिक्ट सोलावन वय मू खंयच्या म्हयन्यांत खंयच्या म्हयन्यांत आदवेंत आतां हांव न्हू परतून आतां ऑक्टोबर पर्यंत वय मू येवच्या ह्या वर्साच्या ऑक्टोबर पर्यंत वय मू भावार्थाचें वर्स आमी भावार्थान घर जायचे आमी भावार्थान थीर जायचे आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरून आमी जियेजे म्हणल्यार कोणें इगज मातेच्या वडिलान म्हणटात पळय तुमी ताणें बेनेडिक्ट सोळावन वय मू तोच तूं कित्याक भावार्थ सांडून देवलो तोच तूं कित्याक जेजूचेर दवरलेलो तो भावार्थ सांडून देवलो आज म्हाका जेजू तुवें भावार्थ ना जाल्यार हांवें तुमचो भावार्थ कसो घट करचो ड्रामा गे व भावार्थाचें वर आस म्हणजे देखून ताजे बरी तुमचो भावार्थ दंडोळचो नाका तो मासा बरी तुमचो भावार्थ दंडोळचो नाका ताका पळयनातले आमी पळयनासतना ताका सत म्हणचे आमी कितल्या की भगी देखून भावां भयणीनो ह्या कांता वेळार कश्टां वेळार दुसवण्या वेळार दंडवण्या वेळार दुग्धण्या वेळार आनी केळकुळा वेळार हांव म्हज्या भावार्थान आनीक घट्ट आसा हांकां भावार्थाचें वरस म्हाका भावार्थाचें जिवीत एंत फरक तुमकां काल 12 महिने म्हाका आसले वर्साचे सगळे म्हयने सगळीं वर्सां स्वास हरये घडी भावार्थान जियेवचें आनी त्या भावार्थान जियेतना कितें जाता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आपोसलांची कृत्यां आनी आवासवर 5:12 तावन ह्या भावार्थांत धर्मदूत जियेवन आसतना कितें जाता आयका धर्मदूतांनी लोकां मदे जायत्यो खुणां आनी असर्यां केली भावार्थान आमी जियेतांव जेजूच्या फातयेन आमी जियेतांव खुणां तुमी आयकल्यो साक्ष्यो तुमी आयकतात जायत्यो साक्ष्यो खुणां आनी खुणां आनी असर्यां केली असर्य आमच्या जिवितांत जेजूच्या नांवान सगळें आमकां जाता कामांतल्या कामां जातात पिडेस्त गूण जातात आनी जेजूच्या नांवान वडोलो डॉक्टर संतोशान सांगले हांगा आमी देवाचें आराधन करता सोम्याचें आराधन करताना सोम्यानच ताका आपडले ताची पाठ दुखता आनी निवारली असरें कितली जायनात आज आमकां धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोश मोग मायपा जन्माय गिन्यान उजवाड भक्त भावार्थ भरोसो फातयेनी खंय तावन हें असर्या न्हय तर आनी कितें आनी भावार्थी सगळी एक मेळ जावन सल्मोवच्या मंटपान सांगता मेळटली मंटपान सांगता मेळटले त्या व्हडले व्हडले टेंपलां इगोज्यो आनी कांय ना तल्ल्यो भावार्थी सांगता मेळटले मंटपांत आमी हांगा सांगता मेळ्ळ्या मंटपांत देखून तो आतांच्या बाप साहेब फ्रांसिसान सांगलां ते कट्टींग म्हजे कडेन आसात पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान देवाची टेंपलां बांदा पात्रांनी न्हय म्हणा ताणें आनी पेपर कटींग खटकन दवरला हांवें म्हजे कडेन कोणी आयला तांकां दाखोवंक पवित्र
पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान देवाची टेम्पलां बांधा पात्रांनी नाही म्हणजे कडे असा आणि त्यात पत्रान ताणे सांगला देवाक वळखली हरियेकली देवाची भुरगी बरे आदारतली हरियेकली देवाची भुरगी ताणे धर्मा विशयांत काय उल्लेख करू ना जाती काती विशयांत काय उल्लेख करू ना खंयच्याय कोस्त ते कोस्त पण ते कोस्त आणि खंयचे कोस्त म्हणून खंयचे कोस्ताचे काय कुसून घालूंक ना बरे आदारतली सगळी देवाची भुरगी बावार्थी सगळे ते एकाच जाग्यार सांगता मेळटले बावार्थी बावार्थी कोणाचेर इगजमातेचेर न्ही जेजूचेर आणि इगजमाता कोण बावार्थ्यांची सभा इगजमाता बावार्थ इगजमातेचेर न्ही बावार्थ जेजूचेर आणि जेजूचेर बावार्थ दोरले सांगता मेळतात ती जाऊन असा इगजमाता आणि त्या इगजमाते विषयांत आईच्या पहिल्या वस्पांत उल्लेख केला सात पवित्र सभा मुखार ऐका लोक तांकां सात पवित्र सभा जेजूक वळखली जेजूचो फाटलाव करतली जेजूक सत मानतली सात जाग्यार थंय सांगता मेळोवन जेजूच्या नांवान ती जिवंत जेजू परगट करतली ती जाऊन असा पवित्र सभा ऐका मुखार ऐका लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगो एर कोणी धैर्य घेनातलो पण लोक भिवकुरो हांवें सांगले न्ही आता यात त्या काळाक आणि या काळाक काय फरक ना लोक भिवकुरो तांच्या सांगता मेळूंक धैर्य घेनातलो आणि पूण सोम्याचेर सत मानतल्या पूण सोम्याक सत मानतल्यांचो संक वाडत वेतालो कोणाक सत मानतल्यांचो कोणाक सत मानतल्यांचो सोम्याक सत मानतल्यांचो संक वाडत वेता आणि मनशांनी केल्या धर्माक सत मानतल्या सोसंको पडत वेता सोम्याक सत मानलो संको सडत वेता आणि मनशाक सत मानचो संको पडत वेता पडता म्हणून सोम्याचे सत मानतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यार वावून हाडटलो एकूण हांवें त्या भयणीक काल सांगले त्या रंजनी म्हणल्या भयणीक सोम्याक तूं सत मानताय भयणी तूंय देवाचें भुरगें आमी देवाचो भुरगो कातोलीक पेंटेकोस म्हणलो भेदभाव नाका ते उलय नाका त्या विशयांत उल्लेख नाका भयणी म्हळ्या हांवें तिका एकत्र फुडें पयले फुडें कोणेंय तिच्या लायफान तिका तशें सांगल्यार बरी जालें तूं जेजूक वळखताय जेजू सत मानता हांव जेजूक वळखता हांव जेजू सत मानता जेजून आमकां ताचे थंय एकवटयला हे धर्म जात कात कान बायट दवर देगेक दवर म्हळें हांवें तिका सोम्याक सत मानतली दादले तशें स्त्रियो व्हडा संख्यान ती सांगता मेळटली आनी देखून सोम्याच्या नांवान सांगता मेळटना सोम्याक कोण महिमान दितात तांच्या त्या जाग्यार व्हडा संख्यान ते हाडटले पिडेस्तांक हाडटले देवसार लागलेल्या हाडटले सकणांक हाडटले सोम्याच्या नांवान ताका गुण जावचे खातीर बरें जावचे खातीर दोन दिसां पयले हांगात उठपी तिशीन जावन एका भावाचे म्हाका राती फोन फादर तुमचे कार्य आम्ही बिगजेचेर पळयता हांव फादर आमच्या एका कुटुंबाच्या एका भावाक ताज्या आंगार सैतान येता तुम्ही येवन धांवडयतात गी म्हणून प्रोग्राम जाल्ल्या तक्षणा तो म्हाका फोन कर म्हणटा आमच्या कुटुंबाच्या एका भावाक ताज्या आंगार सैतान येता फादर तुम्ही येवन ताका धांवडयतात गी म्हणून हांवें सारलें कोणा धांवडेचे तुज्या भावाक गी आनी तुका गी म्हणून ताका गे कान घेवन ये म्हळें हांवें ताका खंयसर बावार्थी सांगता मेळटात खंयसर जेजूच्या नांवान सकट सांगता मेळटात मागण्याक तुज्या भावाक गे आनी ये म्हळें फोन चकला घालें ताणें पळया न्ही फरक पळया फरक इतलोच कित्याक सोम्याक समर्पित जाल्ल्या जाग्यार कित्याक सोम्याक परकट जावच्या जाग्यार असर्यां जातात कोण करतात ही असर्यां फादर जेरी न्ही कोण करता आमच्या भावार्था वरवीं ताका आमी सत मानलेल्या वरवीं ताका आमी महिमा दिल्या वरवीं ताका आमी ऊस उबारलेल्या वरवीं ताकाच कोरोस क्रिस्त सोमी म्हणून आमी परकट केल्ल्या वरवीं हें जाता न्ही गी पूण आमकां येवंक नाका आमी आतां आयकलें लोक भियेतालो दादले तशें स्त्रियो भियेताली कित्याक तांच्या पंगडांत येवंक भियेतली देखून सोम्याक सत मानचो संक वाडत वेतलो सोम्याक सत मानिनातले लोकां सत मान ते पडत वेतले म्हणलें देखून चावें
आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तसलो भावार्थ दवर न्हू आसल्यो त्यो सात पवित्र सभा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता उगडापणाचो बूक आवस्वर एक वळ णव तावन पयले वळ णव वास. हांव जुआव तुमचो भाव जेजू क्रिस्त सवे तुमच्या संकश्टांनी रजवडकेन आनी सोसनिकायेन तुमचो सहाभाग गेली. पळयाने गे जेजू सवे हांव तुमचो सहाभागी. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पात्मोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. कित्याक तो थंयसर पात्मोस म्हणल्यार त्या द्वीपाक पावलो. देवाचो संदेश देवाचे उतार ताणें परगट केलें. जेजूक साक्ष दिली देखून ताका पात्मोस म्हणल्यार त्या द्वीपाचेर ताका गडी पार केल्लो. विंगड जू देवांत विंगड जालो तो. देखून आज भावां भयणीं जेजूक सत मानतल्यांक विंगड करतले आनी विंगड करूंक आसा विंगड जाय जेस भिये नाकात ना जाल्यार जेजूक साक्ष दिवंक जायना. जू देवा सांगता म्हणून जेजू साक्ष दिवंक जायना. जेजूक वळखल्ल्यांनी जेजूक सत मानतल्यांनी भावार्थांत एक जावन ताका आमी साक्ष दिवंक जाय. मुखार सोमयाच्या दिसा प्रत्येक अत्मो मुचेर देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुत्तुरी वाजयलेले बरी एक व्हड थाळो म्हाका आयकलो. देखून जें कितें त्या पात्मोस त्या द्विपांत आसतना ताका देवान कळीत केलें. ताका सोम्याचो ताळो आयकलो. ताणें एक दर्शन पळयलें. मात्रे सोम्याचो ताळो ताका म्हणटा इकरावी वळ. तो म्हणालो दर्शनान कितें तुका दिसता तें बरय. तुका दिसता ते एक पुस्तकान बरे आनी ते सात पवित्र सभा. सात पवित्र सभांक म्हणजे एफेस म्हणल्यार पवित्र सभेक, स्मिर्नाक म्हणल्यार पवित्र सभेक, पेरगामाक म्हणल्यार पवित्र सभेक, तियातिराक म्हणल्यार पवित्र सभेक, सार्दिसाक म्हणल्यार पवित्र सभेक, फिलादेल्फियाक म्हणल्यार पवित्र सभेक, लावोदिसिया म्हणल्यार पवित्र सभेक. कितल्यो पवित्र सभा आशिल्ल्यो तरी सांगा अर्थ कितें. अर्थ कितें. आज आमी पवित्र सभा पवित्र सभा पवित्र सभा म्हणून काली एकच घटक आमी दाखयता. हांव त्या काळार कितल्यो पवित्र सभा आसल्यो खंयसर कोण खंयच्या जाग्यार जेजूच्या नांवान बावार्थान सांगता मेळटली ती जावन आशिल्ली पवित्र सभा. आनी ज्या पवित्र सभेक देवाचो पवित्रत्म सोलोन व्हरतलो ती जावन आसा पवित्र सभा. मुखार आयका वैगिनी पळया कोण आसो थाळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव पाटी घुंवलो. तेन्ना म्हाका बांगाराच्यो सात दिवटण्यो दिसल्यो. सात दिवटण्यो म्हळ्यार सात पवित्र सभा. एक एक पवित्र सभा जेजूच्या नांवान खंयसर कोण सांगता म्हळ्यार ती जावन पवित्र सभा. एक दिवटोनी उजवाड दिवची ती वात म्हणयेत. आनी त्या दिवटोन्या मध्ये मनशा पुता परी आसलेलो समजालें गी. त्या दिवटोने पाटल्यान आसा जेजू मनशा पुतो. बावार्थान कोण एक पवित्र सभा जावन बावार्थान कोण सांगता मेळून बावार्थान कोण एकवटी जावन एका वाती बरी उजवाड जोडून तो उजवाड एकामेकां सांग वांटून घेतात तांच्या फाटल्यान आसा जेजू. देखून हर एक कुटांब जायची एक पवित्र सभा. हर एक वाडो जायची एक पवित्र सभा. भुरग्याचे हर एक कुटांब हर एक भुरगो जायची पवित्र सभा. खंयसर जेजूच्या नांवान कोण सगळीं जातकात लेखी नासतना ल्हाना या वडां दादले या स्त्रियो भुरगीं हा आवय बापाय सांगता मेळटना ती जावन आसा पवित्र सभा. बावार्थ्यांची सभा. आनी तो पांयांगोळ दोगलो न्हेसल्लो आनी ताच्या अर्द्या बावारी भांगराचो फाटो बांदुल्लो. वास मुखार वास. ताच्या माथ्याचे केस धोवे लोहे बरी आनी हिमा बरी धोवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या खेंडा बरी परजळटले. ताचे पाय फुटा घालून काडलेले पितुळे परी तळतळटले. हे सगळें वर्णन मैमेवन जाल्ल्या जेजू विशयांत. आनी त्या जेजू सत मानलेली हर एक बावार्थी मुखार आमी आयकत हांव एक एका नेखेत्रा बरी मुखार आयका सोळाव्या वळींत हांव आपल्या उजव्या हातान ताणें सात नेखेत्रां हर एक पवित्र सभा कोण बावार्थी सकड एक सभा जावन सांगता मेळून जियेतात ती जावन आसात एका नेखेत्रा बरी परजळची सभा. ताच्या तोंडांतल्यान पाजलेली दोन दरीची. ताच्या तोंडांतल्यान पाजलेली दोन दरीची तलवार म्हणजे देवाचे उतार जावन आसा दोन दरीची तलवार. एब्रहाम बरोवन सांपावल म्हणटा देवाचे उतार जावन आसा ती दोन दरीची तलवार. आनी
तलवार भर सरतली आनी ते मुख आमोल दोनपर सूर्य बरी देवाचे उतर आयकोन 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 आमची मुखामळां पर जळटली पर जळटात बे नाकात चोर तर सकाळोक न पयस जाता काळबान पयस वता आनी आमी पर जळटा दोन दारीची तलवार दोनपरच्या उज्या बरी पर जळटली आनी तांचे मुखामळ दोनपरच्या सूर्या बरी पर जळटले मुखार ताका पळयतस हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो उपरांत सतरावी वळ मुखार भिये नाका पळया देदाळा ताका कळटा दर्शनान पळयल्लो तो कोण बंगारसो पाटो आनी तो परजळ आनी तो कोण हांगा ताका कळटा भिये नाका हांव हरम हांवच तो अरंभ आनी हंत हांवच तो अंत हांवच तो जिवंत एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां हांव सदां काळ जियेता कोण तो जिवंत जेजू देखून भावा भयणी नो तुका आनी म्हाका जाय जे अनुभव जिवंत जेजूचो आमी जियेता देखून तो वडील सांगलें आमी सगळीं जियेता आनी मरता वय मो तो मेला आनी तो जियेता सस्नाच्या सस्नाक देखून कोण जियेता ताचे सवें तूं जिवन आसतना तुका संपर्क जाला संबंध जाला ते ताळ तूं मरणाय तूं जियेताय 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 जिवनूच वेताय देखून जियेवन आसतानाच आतां कोण सदां काळ जियेता ताचे सवें तुजो संबंध घट कर तीर कर आनी तूं भियेनाय खावचे नाय दारां घालून भितर बसची गरज ना हाका ताका अंकान तांकां तकली बागोवची गरज ना तुज्या भावार्थान तूं थीर रावताय आनी हेरांक की त्या भावार्थान तूं चलयताय एक भावार्थी कितें कुटाम जावन भावार्थाचो एक पंगड जावन तुमी पवित्र सभा जावन एका नखेत्रा बरी परजळटात एका वाती बरी म्हळ्यार उजवाडूंच्या पेटयल्ल्या वाती बरी तुमी परजळ देतात मात्रणी त्या दाळात आमी सांगयात आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी ताका सत मानताव देखून आमी ह्या प्रमाणे बावार्थी सांगता मेळून एकवटान जियेताव आमी भागी तर भाव भयणीनो वो संतोष वो एकवट वो मोग जिवांतपणस वो आनंद वो उल्लास आमी जोडीचय आनी आमी एकामेकाचो वांटून घेचय एकामेकाचो भावार्थ घट करीचे तीर करीचय त्या भावार्थाक आमी साक्ष देऊन सांगता मेळून आमी जिवंत जेजूक परगट करीचय मात्र न्हय तो उजवाड तो परजळ तो मुखा म्हळ्यार प्रकाश आमी आपणायचे त्या दाळ मा सांगतात ही जावन आसा करी क्रिस्तांव जिवंत क्रिस्ताक वळखाली सत्मांची ताचो फाटलाव करची ताचे सो एकवटान जिवची खरी भावार्थी म्हणून लेखून आमकां निजाय की क्रिस्ताचो फाटलाव करची क्रिस्ताची शीस या क्रिस्ताची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हणलें सगळ्यांक कळटा देखून भावां भयणीन आज देवाचें उतर आमी आयकल्यार भावाना ह्या प्रमाणे आमी भावार्थान जीव कशी वरया भावार्थ जिवन जाल्ल्या जेजूचेर आनी आमी जिवन आसतना तो सदां काळ जियेता त्या जेजूचो आमी एकवटल्यार आमी सदां काळ जियेतले हांव देखून सस्नसो सस्नाच्या जिवितासो बरवसो आमचे ते कितें म्हणटात हरये घडी उठोवन दिसतलो हरेकल्या ते आमी ह्या संवसाराचे नागरीक न्हय आमी जावन आसा हांव सर्गींच्या राजाचे नागरीक म्हणल्यार आमी सांगूंक आनी हेरांक दाखोवंक सकतले हांव आमेन स्वीकार कर बापा आमका सास भेटेता स्वीकार कर बापा जीवन में पावन कर दयाल मोगाय बापा स्वीकार कर स्वीकार कर मोताचे पेशिवो देवदेणे सर्गीचे मुझ्या भावानो आनी भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसले जाव म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे पवित्रभाच्या आदाराक सर्वेस पौर मानून घेऊ सर्गींच्या अभोमोगळा बापा खऱ्या आनी तीर भावार्थांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखून ताका साक्षांत जिवंक तूं आमकां फाव कर आनी आमचो भावार्थ आमच्या करण्या मुखांत मात्रणी तुजें उतार स्विकार करून परजळचे मुखामळां आपणावन
तुझ्या राजाक साक्षीदार जाऊन जिवचे भग तुझ्या पुताचो पटलाव केल्यावरवी अंगा सलामा सर्वांक तो फाव कर हे मागणे आम्ही करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्य आसो तुमचाय सव्य आसो आमची काळजा उभारूया आम्ही ते सर्वेस्परातयो भाता सर्वेस्पोरा कमचा देवा देन वासूया वयशामी करुम फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदाराणी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त तुझ्या मोगाच्या पुता वरवी आम्ही तुका देन वाचू फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवी तुवें सगळे रचलाय पातकांतली आमकां सोडूनच्या कामचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्रत्म्यावरी हांव खामरीचे उदारण ताणें कूड घेतले आनी तो मोनीस जालो आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें मरणाचे जैत वरून पुणा जिवंत पुंगडा पेय केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली देखून देव तूं ताणें समेत भोगता सांगा ती तुजे मायमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दाडून ही देणे पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दे आमकां आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कष्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिनू वचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काळज घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आपले पियेयात म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सस्नी करार रचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतले हे तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावार्थ तसो घोट परगटूया जीजू जीवन जाला जीजू नोड्या बापा जुज मरण आसो आनी पुन्हा जीवन पण असो मी भक्तीपणी उडास करता वो जिवित सोंडे सडवीची काळस तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रग सेवा तेला मात्सो मेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रतिमेच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक सर गोळी बापा ह्या सकाळ मणियारांक सेवकांक तुजे उतार सत मानून तुजी भुरगीं जावन जेतल्या सर्वांक तुज्या प्रतिमोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपण असो बरो सो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळेत मुखामळ पळोवन फावो कर आमां समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कोर मरे देवात्म्या संगती भगवान दंदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर सस्म्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बाप सर्वांदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन।
आमच्या सडुंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी सुखसरान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दे आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें तूं आमकां निवार. देगोण ह्या जिवितांत सवस्थकाय दादोसकाय संपूर्णकाय तूं आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज कसो जेणे बरवशान त्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुलीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली तूं आमकां वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्न. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावर्ताचेर तुजी दीस घाल. तुजे खुशे परमतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे तें रस वर्सले त्या सस्नाच्या सस्नाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका आमी शांती देविया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दे. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवक वेता ती आमच्या झटी आनी केस साडीन जावं, पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भल्या केन्ना वखात तेंच जावं. पळया जेजू तो जिवन जाला खरोच तो स्वामी सोडवणदार. देवाची ती शेळी संसाराचे म्हणजे ताका वळखलेल्या सर्वांचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक ताका सत मानून भाग घेता तर आमी सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी. क्रिस्त तुजी कुडान रगत आमकां आमच्या सस्नाच्या जिविताक सांबाळू. आमी प्रार्थुया. भोमोगळा बापा तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या ह्या पवित्र बलिदानांत आमी भागीदार जाल्या आनी ताची भुरगीं जावन ताच्या मोगांत एकवटे जाल्या. आमकां हें खाण तुवें दिलाय तर ह्या अत्मी खाणा वरवीं अत्मी गटाय जोडून तुज्या महिमेक आनी मानाक आमी साक्ष दिवंक आनी त्या वरवीं आमकां मेळिल्लो भावार्थ त्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन हेरांक की तुजे जशी हाडची ती वाट जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा. देवाचे वाडका.